इशू म्हणटा तो तुजो आतां हें येता, जो बोरयेचो ब्रीज करतात थंय खाजान शेतां, ती खाजान शेतां लोक रोयतात, ती खाजान शेतां रोयता थंय आतां इन्स्पेक्शन नॅशनल हायवेज आनी रोड डिविजन करता. म्हळ्यार तांची शेतां काबार करून करपाचें हें कितें एक्चुअल विचार कितें? शेत आतां रोयतना तुमी इन्स्पेक्शन करतात आनी रूट डिसायड करतात, हो कसलो? शेतकऱ्यांक सरकार शेतकऱ्यांचे विरुद्ध सेंटराकूय जाला आनी स्टेटीनूय जाला, ही मॅसेज आमी धाडूंक सोदतात काय कितें? आनी ही मॅसेजी खातीर हांव थंयचे लोटलेचे शेतकऱ्यां बरोबर आहा आनी आमी तांचे बरोबर सगळे गोंयकारांनी we have to stand in unity with them. खाजनां म्हणटा ती प्रोटेक्ट जावंक जाय. Environmentally these are treasures of old Goa आनी ही आमी प्रोटेक्ट करून दवरूंक जाय. आनी हाजे खातीर आमी सगळे लोटलेचे शेतकरी, लोटलेचे लोकांक बरोबर सॉलिडॅरिटीन आसूंक जाय, especially when it comes to this bridge.